गोंयच्या 32 मतदारसंघाच्या भाजप मंडळ अध्यक्षांची बिनविरोध वेंचणूक. उरिल्ल्या 8तल्या 4ांची वेंचणूक सोमारा. 4 मतदारसंघांनी 50% बूथ स्थापन करपाक भाजपाक अपेस. कुमारजुव्या बांद फुटून खारें उदक शेतांत, 90 लाखांचें लुकसाण. शेतकार मिडिया मुखार, रोयिल्ल्या भाज्यांनी साठलें उदक. आमदार राजेश म्हणटा, स्वताच्या खर्चांतल्यान बांदता. चोर्ला घाटात फातोडेर लोडेड ट्रक उमथलो. टायर पंक्चर जाल्ल्यान घडणूक. ड्रायव्हरान उडी मारून जीव केलो साल्वार. उमथल्लो ट्रक पेटलो. काणकोणा अपघातात एकलो जखमी. भाटी सांत आंद्रे 30 वर्सां पयलीं बंद पडिल्ल्या स्क्रॅप यार्डाक उजो कसो लागलो तें अजून स्पश्ट ना. पंच म्हणटा, बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डांचेर पळोवणी करून घेता एक्शन. पणजे गांजा रोयलो म्हणून एएनसीची अनोळख्या आड एफआयआर. प्रुडंटाच्या रिपोर्टा उपरांत सांतिनेज गांजाचें झाड केलें जप्त. दरेकाक मातृभाशेंतल्यान पुलिसां कडेन संवाद सादपाची वेवस्था. गोंय पुलिसांचो भाशिनी ॲप. खंयच्याय भाशेंतल्यान उलयल्यार कोंकणी, इंग्लीश, हिंदी ट्रान्सलेट. खासा रिपोर्ट. आनी पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या कुडीचो 18व्या दर्शन सुवाळ्याचो समारोप. आयतारा सेंट झेवियराची कूड से कॅथेड्रल चर्चींतल्यान परतून व्हेली बेसिलिकात.